A35, page 19. तुझे सोशे आयल्या तोन्या मोसो तुझी मागूंक आमकां आयकतोर तुझा somestanci toen bagoy koroz amchi ayktor tuzab somestanci toen बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या मोगाल भावां भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव आपल्या आशिर्वादान भरता आनी हे नोवेनाचे मीस आमी तुमकां भेटयता. आमच्या फिगोजेंतल्या भाव भयणींक जीं जाणटीं आसा, म्हातारीं आसा, उत्तर पिरायेचीं आसा, तुमकां 9 म्हयने अशें जाता असो एक मेवलो हे इगर्जेंत येवन ह्या नोवेनाच्या मिसांत भाग घेवंक. तुमी कुशाल आसा, आमी कुशाल आसा आनी आमी तुमकां मोगाचो येवकार दिता. हो येवकार जेजू तुमकां दिता. आनी म्हज्या भाव भयणीनो, आतां आमी मिसांत वांटो घेता, तयार जावया. आमी उगडास करुया आमच्या पातकांचो. आमी चुकल्या, अकमान केला. देवाचें बोगसणें मागुया ह्या वेळार आनी एकामेकाक आमी बोगसुया, उगडास करा. तुमच्या शेजार सामाऱ्याचो कितें वायट केलां, तुमच्या घरच्यांचो विंगास घेवन रावले ओ कितेंय वायट बा केलां, तुमी ह्या वेळार बोगसणें दिवचें आनी तुमी देव बोगसणें दिता तुमकां तें काल्तिकायेन घेवचें. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Amen. प्रार्थुया. सोम्या जेजू, आमचे सोडवणे खातीर तुज्या मोगाची ओगोनीत पदवी दाखोवंक ये. आमच्या पातकांक लागून खूब खूब संकोस्तांक आमी सांपडटाव आनी भोव करून आमी जाणटी म्हातारी उतार पिरायेची आमी पातकान पडटाव. आमकां सगल्यांक निवार आनी तूंच दयाल सोडवणदारा आमची सोडवण कर, जो देवा बापा सोवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. Amen. इसायास प्रवातेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनॉन सुफोळ जावंक पावसना दिसता आनी सुफोळ गांव एक झाडांचो मळो जावंक पावचो ना गाय.
त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतली उतरां आयकतली आनी सावळेंतली आनी काळोखांतली भायर सरून कुड्डी मनशां पळोवंक लागतली. बारीक लोक सर्वेस्परा सोवे अदीक संत आसतलो. सगळ्या दुर्बळती इस्रायलांत पवित्र म्हूण वंदितात ताचे सोवे खुशालकायेचे उल्हास सोडटली. कित्याक जुलुमदारांचो नाश जातलो आनी खेबाडां करपी नपयत जातली आनी वायट करूंक तयार आसल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून तेल्याक गुन्यांवकार करतात ती आनी दारवट्या लागीं बसून न्हीद करूंक वेतात ताका फासाक घालतात ती आनी आडगां सांगून नीट मनशाचो खोटलो भायर उडयतात ती. अशें आसता सर्वेस्पोर जाकोबाच्या गोरण्यांचो देव अब्राहामाचो देव सोडवणदार म्हणटा. आतां आनीक जाकोबाक लॉस भोगची ना, ताचें तोंड ओल्दुवें जावचें ना, कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचे मदें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब पवित्र म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटली आनी इस्रायलाच्या देवाचे भिरांतीन ती चलतली. तेन्ना वांकडे तिंकडे वाटेन चलतात ती जानवायेच्या मार्गार चलूंक लागतली आनी गुणगुणटल्यांक शिक्षण मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब जावनी सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. म्हणुया सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किळो. कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. सर्वेस्पोरा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळे म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पोराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण, सर्वेस्पोराची गोडसाण चाकून भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. जिव्या मनशांच्या देशांत सर्वेस्पोराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पोराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोट दवर आनी सर्वेस्पोराचेर पातयेवन राव. जबाब सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारोक. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. पळय, आमचो स्वामी आपलें बोळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकांचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोयमा तुका सोम्या. जेजू फुडें वेताना दोग कुड्डे ताचे फाटल्यान
अशी बोब मारीत आयले. दाविदाच्या पुता आमची काकूट कोर. आनी तो घरा पावतोच ते कुड्डे ताचे सोशी आयले आनी जेजून तांकां म्हटलें, हें मोच्यान तुमकां करूंक जाता म्हूण तुमी सोत मानतात? तांणी म्हटलें, होय सायबा. तेन्ना तांच्या दोळ्यांक ताणें हात लायलो आनी म्हटलें, तुमच्या बावार्था पोरमोणें जावं दी. आनी तांचे दोळे उगडले आनी ताणें तांकां खोरायेन सांगलें, खबरदार, हें कोणाकूच गमोवन नाकात. पूण ते गेले आनी ते आख्या गांवांत तांणी ताचें नांव गाजयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो, आतां तुमकां पळोवंक म्हाका सारकें जाता, आडकोळ ना म्हज्या दोळ्या मुखार. आनी तुमी म्हाका पळोवंक तुमकांय आडकोळ ना. त्या भायर म्हज्या उजव्या हात जायतीं जाणां बसलेलीं आसा. एक मीस आमी करीत भाशेन भेटयलां आमच्या फिगोजेंतल्या जाणट्यांक, म्हाताऱ्यांक, उत्तर पिरायेक पावलोल्यांक. तुमी खूब आशेतालीं तुमकां हो सोयेक देवान फावो केलो, आर्ग आमी दिवया. आनी आमी सांत आमी वांटो घेवन हे नोवेनाचे मीस आमी भेटयता पळय तें तुमकां आमकां फळादीक जावं. जाणटी म्हातारी उतर पिरायेची तुमकां कितलो वालोर आसा, तुमकां कितलें मोल आसा. देखून आमी हो विशय घेतला, उत्तर पिरायेची जाणटी भाव भयणां आमची देवाचे जाणवायेन आनी भावार्थान बोल्लोलीं तुमी. हांव सोत म्हणटा तुमी सोगलीं हें मानून घेता म्हणून. आनी तुमकां ही उर्बा मेवतली. तुमचे जाणटी पिराय, तुमचें म्हातारपण, तुमची उत्तर पिराय एक ओजें न्हू, एक बार न्हू. तुमी देवाक आर्गां दिवंक जाय, दिन वाचूंक जाय. चलता भोंवतना बाजेर आसा, कोण ऑपेरासांव दिम्याचें केलां तें आमी दिसून येता आमकां, हांव जाणा. कोण बडी घेवन त्रास काडून आयज आयला. आनी सातवेर आमच्या वेस्परा दिसा तसोच आनी एक सोयेक आसा. तुमच्या भायर आनिकूय फिरगोजेंत आसा. असलीच तुमचेच गोतीर वो तुमचे गोती वयर पाश्ट आसा, तांकांय सोयीक मेळटलो. आनी कारणां तुमी जाणा. जावं शुक्रार, जावं मंगळार, जावं बुधवार, सोनवार, आयतार देवाचो दीस तो. शुक्राराचेंच आमकां हें मीस अशें जावंक जाय मनान गेलोलें आसा, कारण ती तुमी संवय केल्या, संवय जाल्या तुमकां, तातूंत वायट ना. पूण जेन्ना असल्यो सर्कमस्टन्सीस जाता तेन्ना तुमी मातसो एडजस्टमेंट करूंक जाय. देखून सगल्यांक सवलत आमी दिता. हांगासर थोडीं आसा जांकां कोवीड जालोलीं आसा आनी देवान तांकां बरीं केल्या. आयज तुमी आर्गां दिया, आमी तुमचे बरोबर आर्गां दिता. आनी आमकां खबर आसतली आमचे फिरगोजेंतल्या भाव भयणांक कोण कोण कोवीड जाता पळय तांकां. आनी आमी तेगूय पाद्री तुमचे खातीर मिसार तशेंच आमच्या तेर्सांत मागणें कोत्ताले. कोण कोण मरून सोंपलो तें देवाचें, आमच्यांनी कांय म्हणूंक जायना. पूण तुमी आजुनूय जिवी आसा.
आनी कितें तुमचें जिवीत म्हणटा पळय तें हेंच. तुमी भावार्थाची मनशां. आयज पयलें वाचप लेगून तशेंच तुमकां कळीत करता. कितें करता कळीत? आंकडी तिंकडी आसलीं पळय तीं परतून येता, देवाशी येता, आनी देव तांकां आपले वेगीन घेता. देव उजवाड तांकां, देव तारोक तांचो. हाच्या शुभ वर्तमानांत लेगून म्हटलेलें आसा जेजून त्या दोगां कुड्ड्यांक, तुमी स्वत मानतात म्हणजे तुमकां भावार्थ आसा आनी तुमकां भावार्थानूच नोदर मेळटली, जेजून तांकां सांगली. आनी पळया भाव भयणीनो, आमकां मेवता तुमचेच भाशेन जाणटे म्हातारे उत्तर पिरायेचे मनीस पवित्र पुस्तकांत. अब्राम भावार्थाचो नमुनो. कितलो जाणटो तो, कितलो म्हातारो तो जालो आनी कितल्या वर्सां तो जियेलो. 100 वर्सां अदीक. आनी ताची पोतीन आसली सारा. हांगासर घडये तुमकां कोणाकूय हें नांव आसत सारा. पूण ती काय जाणटी पिराय आसली. भुरगो आसलो तांकां? ना. भुरगो जालो केन्ना? जाणटे पिरायेर, म्हातारे पिरायेर. आनी तांकां भावार्थ आसलो भुरगो जल्मतलो म्हणून. म्हणटकूच ती भावार्थाची मनशां. आनी पवित्र पुस्तक सांगता अब्रामाक साराक भावार्थ आसलो देखून देवाक ती मानवली. आनी हेरूय दुसरे मनीस जे भावार्थान चल्ले जियेले ते देवाक मानवले. तांचो भावार्थ कितें आसलो? जे भाशेन जायते फावटी आमी कोमियो पाद्री तुमकां पिड्यावतांक घेवंक वयता पळय तेन्ना कितें म्हणटा जाणा? म्हाका स्वर्गार पावल्या पुरो, म्हाका एक बरें मरण मेवल्या पुरो. हेच ते भावार्थाचे मनीस पवित्र पुस्तक सांगता ते अदीक व्हडत्या देसाक आशेताले, अत्रेकताले. तुमकांय आसा तेंच. आनी हो व्हडतो देस म्हणून खंयचो? चंद्रिमार वचपाचो न्हय. आतां चंद्रिमारूय वचोंक मेवतलें थोड्या वर्सांनी. सर्गींच्या देसाक आमकां जाय, तुमकां जाय सगल्यांक देव बगूंक स्वर्गा राज्यान. तुमी बरे भाशेन जाणा भावार्थाची मनशां देखून की हे संवसारांतलें जिवीत तुमचें सदांकाल तोंकचें ना. एक ब्रेक पडटलो आनी अदीक परफेक्ट, अदीक सुपूर्णायेन भरलेलें जिवीत तुमकां सगल्यांक फावो जातली. आनी हे मनीस जाणटे म्हातारे भावार्थाचे मनीस पवित्र पुस्तक सांगता ते मनीस जावन आसा प्रामाणीक मनीस. चुकता आमी दुबावना. सासूमाय सुनेक घडये बरी करची ना. सून घडये सासूमायचे सासूपायचे बाजेर आसा म्हणून मातशें कितें जातलें. ओ पूत आनी खंय रावता आनी पाय माय घरांत एक सुरीच आहा जाणटी म्हातारी. पूण वाजें नाका. देव आसा तुमकां पळयता. गोठाय घेया, धीर घेया. आनी एक नांव सांगता. जाणटो म्हातारो तो सिमिया प्रोफेत. तुमी आतां नातालां जाता तेन्ना आयकतली खबर ताची. तो देव मंदिरांत आसलो, टेंपलांत आसलो आनी तो रावतालो बाळूक जेजू आपणाक दिश्टी पडटलो म्हणून. भावार्थाचो मनीस तो. ताका भाग मेवलें. ताणें जेजूक घेतलो आपणाच्या हातांत आनी देवाक बापाक भेटयलो. हो तो उजवाड रास्त्रांचो तारोन हाडटलो सगल्यांक तुमकां. आनी आमी जबाबूय दिला. जेजू उजवाड तारोक मनीस कुलाचो. म्हणून तुमकां जेजू मेवता. हो तुमचो भावार्थ. ताच्या बरोबर आसली आना बाकणारीन. तिवूय टेंपलान आसली. तिकाय भाग मेवलें पळोवंक जेजू. पवित्र पुस्तक म्हण सांगता ताची एज दिता. एवाजलाचेर तुमी पळयशात जाल्यार आनाची एज आसली 84. आनी हांव जाणा हांगासर कोण आसा? आमची एकली भयण आसा एजलिंदा 97. आनी कोण आसा? आंतोनेता फेर्रांव 89. आनी कोण हिंगासर आसतलो तसो 75, 85.
अरविंदाची एज भुरगो आहा तो 72. म्हणटकूच भाव भयणीनो पळय, वी कॅनॉट इग्नोर युअर प्रेझन्स. वी कॅनॉट अंडरएस्टिमेट युअर व्हॅल्यू. यू आर क्रिस्टियन्स with faith, and you are cared for by God, by Jesus. Keep this in mind. मागीर आनीकूय खबर सांगता तुमकां. ही नांवां मोतीन उत्तोल्योन देखून सांगता तुमकां. जाकारियास आनी एलिझाबेथ, तांची गोत कितें? जाकारियास आनी एलिझाबेथ भुरगें बाळ नासलें तांकां, जाणटे पिरायेर. आनी पळयात एलिझाबेथीचो भावार्थ तोच गोठ. तांकां पूत जल्मलो जाणटे पिरायेर, जॉन बातिस्ट. आनी मारिया जेजूची आवय, जेजू जल्मोचे पयलीं तांच्या घरांत वता, 3 म्हयने रावता. पळय, जाणट्यांक आदार दिवंक जाय, आदार दिता तांकां भुरग्याचो ट्राटामेंट करपाक, भुरगें जावचे पयलीं आनी उपरांत. आनी ती म्हणटा भावार्थ आंकवार मारयेचो पोरकोणटा. आनी कित्याक ती पोरकोणटा? तिकाय भावार्थ आसलो एलिझाबेथीक. तुवें स्वत मारलें देखून तूं सुभागी. म्हणटकूच तुमकां भावार्थ आसा, तुमी स्वत मानता देखून तुमी सुभागी. भावार्थ आड पातकां करिनाका. भावार्थ आड कसलीं पातकां जाता ती तुमी जाणा जावंक जाय. आनी तुमी जाणा कित्याक तुमी कितें कोत्ता. तुमचें मोल सांगता हांव. तुमी शापाय शामाय आवय बापूय जावन गेल्या. शापाय शामायचें मोल भावार्थ आपणाच्या नातरांक दिता. तुमी आमच्या पाप साहेबाक वळखतात. ताचें नांव हाल्लीन कितें जाणा तूं? सांगो नाकाय, तुका मास्क आहा. पोप फ्रांसीस तो म्हणटा आपणाचे शामायन आपणाक दोतोन शिकयली क्रुसाची कुरू काडपाक. आनी हांगासून तुमी कितलीं आसा पळय ती तेंच सांगतली. म्हाकाय म्हजे शापायन, म्हजे शामायन, भोव करून आमच्यो आवयो आनी शामाय भुरग्यांक दोतोन शिकयताली. जेजू पाव भुरग्याक हाताक धरून इमाजिशी वत्ताली, बाबा बेज घे, किसू कर, अशें शिकयताली, भावार्थ दिताली. आनी बरी तत्वां व्हॅल्यूज घालताली. जेवणाच्या मेजार कशें बसोंक जाय, कशें हात दवरूंक जाय, कशें जेवण करूंक जाय, बशी कशी दवरूंक जाय, लेस हँडकचीफ हातांत दवरूंक जाय, आनी तोंड पुसूंक जाय. मॅनर्स मेक इट ए परफेक्ट ए पर्सन अशें म्हटलेलें आसा. हें आमकां ताणें शिकयलां. हे व्हॅल्यूज ताणें आमकां दिल्या. आनी तसोच म्हाका उगडास येता, जाणटी म्हणटकूच, म्हातारी म्हणटकूच जोकी आनी आनाचो. हे आवय बापूय मारयेचे तांणी बाबार्थान मानून घेतलें. हें देणें तांणी स्वत मानलें. भुरगें जातलें मारिया. आनी तेव्हा पळय हें मारिया कितलें आवडलें पळय तें. विचून केली तिका जावंक आवय आपल्या पुताची. आनीकूय सांगपाची तुमकां गरज ना. देव तुमच्या दाराक येता, देव तुमचेर आशिर्वाद घालता. बी ओपन टू गॉड्स वील. बरें मन दाखोवया. किसी मिसावाचें आंकडे तिंकडे वांकडे तिंकडे. तुमी आयकलां ही उतरां आयच्या पयल्या वाचपान. तसलें नाका. बी फ्रेंडली विथ युअर नेबर्स. बी फ्रेंडली विथ युअर होम पीपल, रिलेटिव्स. हें सगलें संवसारांत आहा तें सोमतलें. मागीर पावल बरें उतर घालता. हे संवसारांतली वस्तू जावं भाटां बेसां गिरेस्काय पळय ती कचरो. पवित्र पुस्तक उकडून पळया. हो देव तुमकां आशिर्वादान सगल्यांक भरूंक बरी भलायकी दिवं, आत्म्याची आनी कुडीची, आनी शांतीन तुमचें जिवीत जावं. भेटोनेचे वेळार गायन कोरिया C24 पेज 38.
भांगार करूंक शोकताय तुवें कांच सुत्रां मातीतून आमचे जिणे भांगार कोर पवित्र आत्म्यान तोयार बाबा पोगलीपणा किरकोलोल्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान तुका भोगता आमचे वरदान बाबा पोगलीपणा किरकोलोल्या जिविताचे तुका भोगता आमचे वरदान तुका भोगता आमचे वरदान. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सुरपदवेदार देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सोब्याच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन दयाल बापा, कालद्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमच्यो भयण्यो आनी भाव जाणटे म्हातारे तुका भेटयतात आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसवण जावन सगल्या आमच्या गोरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उपागतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरपता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत एण्यांक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तांच सांगात ती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जोय. उंच स्वर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें.
हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबताचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खातां आनी हे कालशींतले पियेतां तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टां. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन दवरून दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या भावां भयणीनो, तुमी तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या नातरांक जेजूचें मागणें शिकयलां आनी तें मागणें शिकयतना तुमचो बाबाट चोडला वाडला आनी देवाची जाणवाय फावो जाल्या. हेंच मागणें आतां सगलीं आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोन्नरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन स्वरुपातकांतली सुटोय आनी सर्वकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी हो तो जेजू क्रिस्त. ताकाय शापाय शामाय आवय बापूय आसले तांणी ताका ल्हान व्हड केलो देवाच्या मार्गान. तोच तो सडवंडार आमची पातकां बक्षिता. ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगलीं सुभागी.
सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोगाळ जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोली पुरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोर्सुरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणांक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी तुज्यो पूत धुवो जाणटी म्हातारी उतर पिरायेची ही आमची फिरगोजेंतली दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्यांक लोभ दिवंक आमकां शिकय. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. तुवें वचे व्हड उपकार. गायन करुया D34 पेज 65. शेवटाक गीत घेवया T12 पेज 207. Sonans tu pap maika kuti
दी माये